गोंय विधानसभेचो पावसाळी अधिवेशनाचो आयचो चवथो दीस आशिल्लो. आयच्या कामकाजाचो आमी नियाळ घेवचे पयलीं एक गोश्ट हांगा नोट करपाक जाय ती म्हणजे आयज एनवायरमेंट मिनिस्टर आलेश सिकेरा पयली फावट ह्या सेशना भितर फर्स्ट टायम असेंब्ली भितर हजर रावलो. तो फाटले कितलेसोच तेंप जालो दिल्ली हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट घेतालो आनी ताजे खातीर तो गोंयानूच नाशिल्लो. तो आयज फर्स्ट टायम तो आयलो विधानसभेन आनी बसलो आनी ताणें मास्क घातिल्लें आनी खूब तो वीक जालो दिश्टी पडटा. हालींच ताका चीफ मिनिस्टर ताका मेळून आयिल्लो हॉस्पिटलान आनी ताणें सांगिल्लें की ह्या विधानसभेन तो येतलो. सो 3 दीस तो पावलो ना, पूण ह्या चवथी दिसा फायनली ताणें हजेरी लायली. परत कालचे भशेनच आयज 0 वराक परत बोवाळ जालो आनी सोच कालचो बोवाळ कंटिन्यू जालो. जो सेम विशय आशिल्लो तो म्हणजे TCP डिपार्टमेंटाच्या एका क्वेशनाक रिप्लाय दिवनाशिल्लो. तो क्वेशन विचारिल्लो बिरेश बोरकार हांणी आनी क्वेशन आशिल्लो TCP बोर्डा बद्दल. TCP बोर्ड भितर कोण कोण मेंबर आसा, ताचें काम कितें आसा, ते खंयचे बेजीसचेर क्रायटेरिया लावन तांकां अपॉयंट करतात, अशे वेगवेगळे क्वेश्चन्स तातूंत भितर सान सिंपल अशे क्वेशन आशिल्ले. पूण हे क्वेशन्सा आन्सर दिनासतना ताका हो विशय सबजुडीज आसा 32A हे क्लॉज TCP एक्टा अंडरचें आशिल्लें ताका चॅलेंज केल्ल्यान गोवा फावंडेशनान आनी एक NGOन ऑलरेडी ते आर्टिकल आहा तें चॅलेंज केल्लें आसा कोर्टान भितर. ताजे खातीर आमी हें इन्फॉर्मेशन दिवपाक शकता अशे तरेचो युक्तिवाद त्या आन्सरा भितर गेल्लो आनी ताजेर मोठो बोवाळ जालो. काल एक्चुली ताणें ऑलरेडी तो रेज केल्लो आनी इंट्रस्टिंगली मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें की स्पिकराक रिक्वेस्ट केल्लो की चीफ सेक्रेटरी सांगून हें उतर आयज घेवपाक लाय म्हणून. पूण तें उतर आयजूय आयलें ना, मुख्यमंत्र्यान सांगून सुद्दां आयलें ना. हाजे वयल्यान कोण बॉस हें कळटा, कारण हो डिपार्टमेंट आसा तो विश्वजीत राणेच्या संबंदीत आसा आनी विश्वजीत राणेन उबें रावन सांगलें की तुमकां हें उत्तर मेळचें ना, कारण आपूण एज पर द लॉ वता आनी खंयच्याय परिस्थितीन आपूण हें तुमकां उत्तर दिवचें ना अशे तरेचो ताणें स्ट्रेट अवे हाजेर फ्लोराचेर सांगलें. आनी ताजे नंतर खूब बोवाळ जालो आनी सगळ्या विरोधकांनी बोवाळ करून उत्तर दिवपाक जाय कारण हें कंप्लिटली चुकीचें आसा अशे तरेची मत मांडलें. आनी फायनली तरी आसतना उत्तर मेळना म्हणून ते वेल ऑफ द हावजान गेले, बोवाळ केलो. स्पिकराक सांगलें की तूं आपल्याक वर्डिक्ट दी, कारण हें अशें कशें जावपाक शकता, वीच इज कंप्लिटली रॉंग प्रेसिडेंट आसा हो, कारण कशें डिनाय करपाक शकता इन्फॉर्मेशन अशे तरेचो युक्तिवाद विरोधी वांगड्यांनी मांडलो. विरोधी वांगड्यांनी आनी एक गोश्ट सांगली ती म्हणजे 39A अंडरची जी कन्वर्जन्स आसा ती चालूच आसा, ती नोटिफिकेशन येत आसा. सो तें जर जाता डिस्पायट द सेक्शन बीइंग सबजुडीस जाल्यार मागीर लेजिस्लेटरांक हाच्या बद्दलचें इन्फॉर्मेशन ना हो कसलो, म्हणजे इट्स लायक अ कॉन्ट्रडिक्शन अशें म्हणलें तांणी. म्हणजे कंप्लिटली कॉन्ट्रेडिक्टरी स्टँड आशिल्लो. बेजिकली एक वाटेन कन्वर्शन करता पूण इन्फॉर्मेशन दिवपा खातीर तुमी चालढकल करता हें बरोबर नाशिल्लें. फायनली ते वेल ऑफ द हावज गेले, बोवाळ जालो. पूण मजा म्हणजे एक इंट्रस्टींग गोश्ट नोट करपा सारकें म्हणजे हातून भितर जेन्ना हे वेल ऑफ द हावज गेले आनी बोवाळ केलो तेन्ना तातूंत भितर विजय सरदेसाय नाशिल्लो आनी विजय सरदेसाय आपल्या जाग्याचेर बसून रावलो. ही एक इंट्रस्टींग नोट करपा सारकी गोश्ट आशिल्ली. हांगाच आमकां पयलीं म्हणजे परत एकदां विरोधकां भितर एकी ना असो आमकां सिग्नल मेळ्ळो, कारण सगळे विरोधक वतात आनी एकटोच जो मेंबर आसा तो फाटल्यान रावता. हाजी अर्थ सद्याक विरोधक आसा ते इशू बेस्ड तांचो विशय आसता. इशू एक विशयाचेर प्रत्येकाचें कितें ना कितें दागेदोरे आसा, कांय संबंद आसा, हित संबंद आसता आनी त्या प्रमाणे ते डिसिजन घेता की तो इशू आपणे सपोर्ट करपाचो काय ना हें हातूंतल्यान सिद्ध जालें. आनी ताजे नंतर 15-10 मिनटां सभागर तहकूब केलें, एडजर्न केलें आनी परत सभाघरान विशय आयलो. आनी जेन्ना हो बोवाळ चालू आशिल्लो तेन्ना विरोधकांक थंड करपा खातीर स्पिकरान सांगलें की आपूण आपल्याक टायम दी, आपूण हें जो क्वेश्चन नंबर आनी 0 आवर सोंपले उपरांत आफ्टर द रिसेस आपूण विचार करता आनी तुमकां कितें तें आपल्याचें डिसिजन दिता. सो तशेंच ताजे नंतर आनी स्पिकर आयलो आनी इवन हाजेर परत एकदां डिस्कशन जालें आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलें की आपूण फाल्यां मिटींग घेता आनी तातूंत भितर हेल्थ मिनिस्टर आसतलो, चीफ सेक्रेटरी आसतलो आनी बाकीचे
इम्पॉर्टंट असे ऑफिसर आसतले आनी आपूण फाल्यां मिटींग घेवन तेमकां फायनल कितें ते सांगता की हो क्वेश्चन आमी घेवपाचो काय ना. सो अशी परिस्थिती जाता की ह्या विशया कडेन पावतकीर मुख्यमंत्र्याचें जर चलना म्हणजे हांगा हू इज द बॉस अशें म्हणटात ते हातूंतल्यान कळटा की मुख्यमंत्र्याचो सुद्दां पावर हांगा एज फार एज DCP डिपार्टमेंट इज कन्सर्न थंय चलना हें आमी हातूंतल्यान नोट केलें. सो ताजे उपरांत हो जर विशय सोंपतकीर मागीर परत आनी हातूंत भितर शोकांतिका म्हणटा ती फर्स्ट टायम आफ्टर 4 days फर्स्ट टायम एका विरोधकाचो क्वेश्चन वराक आयिल्लो आनी त्या क्वेश्चनाक सुद्दां ते रिप्लाय दिवना. सो कितें ट्रेजेडी म्हणटा तशी विरोधकां खातीर, कारण एक प्रश्न जो आयलो 4 दिसांनी तो सुद्दां ताका त्या डिपार्टमेंटान उत्तर दिना म्हणून सबज्युडिस म्हणून कारण दिवन उत्तर दिवना. मागीर क्वेश्चन आवराक एक प्रश्न जो आयलो तो मायकल लोबो हांणी काडिल्लो, कालांगूटचे कोस्टल बेल्टांतले MLA. तांणी ट्युरिजम रिलेटेड फिगर्सांचेर आनी ट्युरिजम डिक्लायन जाता ते अशें ते परत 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 म्हणत आसा. आनी मागीर तांणी दुसरो आनी एक मुद्दो काडलो कित्याक तर जी फिगर्स सुद्दां जी ट्युरिजम डिपार्टमेंटान दिल्या तातूंत सुद्दां खूब डिस्क्रिपन्सीज आसा, थोडीशी करेक्टूय थोडी फिगर्स ना असो मुद्दो तांणी लावन धरलो. मागीर तांणी विजा ऑन अरायवल जर आमकां मेवळी जावं डिजिटल नोमॅड विजा जर गोंयांक मेवळी जाल्यार तातूंतल्यान गोंयच्या ट्युरिजमाक खूब बूस्ट मेळूं शकता. सो ताका लागून गोवा गव्हर्मेंट कितें करता हाचेर तांच्यांनी उत्तर मागलें. ट्युरिजम मिनिस्टर जे आसा ते आपल्या डिपार्टमेंटा बद्दल सदां भशेन खूबच असर्टीव रावले आनी तांणी हो डेटा ऑलरेडी इनफॅक्ट मिडियान फाटल्या 3-4 दिसां पयलीं सुद्दां हो ऑलरेडी रिपोर्ट्स नॅशनल मिडियान बीन आयिल्ले कितें तर फर्स्ट हाफ ऑफ दीस इयर म्हणजे जॅन टू जून पर्यंत ऑलमोस्ट एक 55 लाख अप्रॉक्सिमेटली 55 लाख ट्युरिस्ट आयले गोंयान आनी तातूंतले एक 3 लाख सुमार फॉरेनर आशिल्ले आनी 52 लाख अप्रॉक्सिमेटली सुमार डोमेस्टीक ट्युरिस्ट आशिल्ले. सो म्हणजे आमचे ट्युरिजम डिक्लायन जायना अशें ट्युरिजम मिनिस्टरांनी असर्ट केलें. आनी इतलेंच न्ही तर तांणी परत एकदां जशें ते परत सांगता तशें हे पेड जे सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर्स जे आसा ते मुद्दम करून गोंयाची कुतां काडटा आनी मुद्दम गोंयांक डिफेम करपाचो प्रयत्न करता. पूण जेन्ना ट्युरिजम डिपार्टमेंट आतां जानेवारीन ते म्हणपाक लागले आमी फिगर घातलेली मांडलेली कितें तर ना आमचें ट्युरिजम इनक्रीज जाता, पूण जेन्ना फिगर्स आमी दिता तेन्ना ती कोण कॉन्ट्रोडिक्ट करपाक येना. म्हणजे ही मुद्दम गोंयांक मलायन करपाची आशिल्ली कॅम्पेन आसा आनी लेजिस्लेटरांनी आनी बाकीच्या गोंयच्या लोकांनी ते बळी पडपाक जायना अशें तांणी म्हटलें. पूण ताच्या बरोबरच आमकां सगल्यांक खबर आसा जावं तो टाउट्सांचो इशू, जावं तो टॅक्सीचो इशू, जावं तो गार्बेजाचो इशू, जावं तो इल्लिगल गायड्सांचो इशू, हे सगळे इशूज टायम एंड अगेन ट्युरिजम इंडस्ट्रीन हायलायट केल्ले आसा. सो ताका सोल्युशन जाय हें मायकल लोबोनी असर्ट केलें. तेन्ना मागीर मिनिस्टरांनी म्हटलें की आमकां वी आर ऑल्सो अब्रेस्ट ऑफ दीज इशूज, पूण आमी गोवा ट्युरिजम जो एक्ट आसा ताका ट्विकींग करपाची आमचे आसा मानस आनी वी आर गोईंग टू बी आतां नवो जेन्ना सिजन सुरू जातलो तेन्नाय आमी ताका अप्रोप्रिएट मेजर्स वील ट्राय टू पूट देम इन प्लेस. अशे तरेन आयच्या क्वेश्चन अवराक फक्त एकच पर्सन डिस्कस जावपाक पावलो आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे हो ट्युरिजम हो खरोच प्रत्येकाक लागपी असो विशय आसा म्हणून हाजेर डिस्कशन बरें जालें, खूब डिस्कशन जालें. आनी ताजे उपरांत आयलो 0 ओवर आनी 0 ओवराक एक बरो इंट्रस्टींग असो विशय आयलो आयज आनी तो म्हणजे जी तारोलकर हांणी एक क्वेश्चन रेज केलो, बेजिकली मेन्शन केलें की मराठी भाशेक एक सेकंड लँग्वेज म्हणून ऑफिशियल लँग्वेजी भितर स्थान दिवचें अशे तरेचो एक स्टेटमेंट जी तारोलकरांनी केलो 0 ओवरा टायमाचेर. आनी ताजेर मागीर कांय विरोधक तुटून पडले, खास करून विजय आनी युरीन ताका अक्षरशः सोडून काडलो. कसो असो तरेचो स्टेटमेंट हांगा करपाक शकता, कारण जे बील ऑलरेडी पास जाल्लें आसा ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट आमचो आसा जो तेच विधानसभेन पास जाला. सो ताजे असो तरेचो प्रस्ताव दवरप म्हणजे ताज्या अगेन्स्ट वचप आनी ते तशें करप शक्य ना. तुका जाय जाल्यार तूं अमेंडमेंट मूळ कर त्या एक्टाक, पूण अशे तरेचें रिजोल्युशन तूं हाडपाक शकना. अशे तरेचो
स्टेटमेंट विरोधी पक्षवाल्यांनी केलो आनी ताजेर मातसो वाद विवाद जालो. कांय ताका इवन सुदीन ढवळीकरान उठून ताका सपोर्ट केलो. ती बरोबर आसा, जी करता तें बरोबर आसा आनी ताका तो रायट आसा मराठीन केलो सपोर्ट. पूण इंट्रस्टिंगली जी तारळकरान जो प्रस्ताव मांडलो, जो कॉलिंग अटेन्शन जें 0 वर मेन्शन केलें तें इंग्लिशीन आशिल्लें आनी ताजे उपरांत स्पश्टीकरण तो दितालो तें कोंकणींतल्यान आशिल्लें. सो अशे तरेचो एक वेगवेगळ्या भाशेचो आमकां थंय हें पळोवपाक मेळ्ळो. आनी ही कॉन्ट्रवर्सी, रेगुलर कॉन्ट्रवर्सी ही चालूच आसता असेंब्ली भितर वेगवेगळ्या टायमाचेर. आनी तातूंत भितर एक इंट्रस्टींग फंड विजयान मारलें तें म्हणल्यार ताका व्हॉर्न केलें जिताक. अशेंच लास्ट टायम नरेश सावळ जेन्ना MLA आशिल्लो तेन्ना ताणें अशे तरेचो एक अमेंडमेंट असेंब्लीन हाडिल्लें ते मराठीक राज्यभाशा करची म्हणून. आनी तो मागीर ताजे नंतर तो इलेक्शन हारलो. सो अशे तरेचो फंड मारून ताका एक भंय घालपाचो CM सामको उसळ्ळो, फाटल्या हाडनाका म्हणपाक लागलो. सो कशे तरेचें एक इंट्रस्टींग डिस्कशन लँग्वेज कॉन्ट्रवर्सीचेर आयज असेंब्ली भितर जाली. इम्पॉर्टंट कॉलिंग अटेन्शन आयिल्लें निलेश काब्राल हांणी काडिल्लें आनी तें आशिल्लें हालींच गोंयांत जो लॉ पास जाला जी अनअटेंडेड अनओन्ड ओनर नाशिल्ल्यो अश्यो ज्यो जागो आसा, ज्यो प्रॉपर्टीज आसा त्यो गव्हर्मेंट घेवंक शकता. प्रायवेट प्रॉपर्टीज गव्हर्मेंट आपल्या नांवार करूंक शकता. अशा टायपाचो जो लॉ गोंयान हाडला त्या लॉआ संबंदीत हो प्रश्न कॉलिंग अटेन्शन आशिल्लें. तर ह्या लॉआ संबंदीत लोक खूब जाण लेजिस्लेटर सुद्दां लोकां भितर गैरसमज पसरयता अशें निलेश हांचें म्हणणें आशिल्लें. आनी तो म्हणपाक लागलो तांणी एक कार्लोस फेरेरा हांचो एक व्हिडिओ व्हायरल जाता, सोशल मिडियाचेर सगळे कडेन व्हायरल जाता, जंय तांणी ह्या एक जे स्वता एक प्रतितयश म्हणटा तशें लॉयर आसा. सो तांणी ह्या लॉआची वेगवेगळी फॅसेट, स्पेशली जे गोंया भायर फॉरेनाक जे लोक रावता जावं गोंया भायर सगळे जांचे प्रॉपर्टीज गोंयान आसा तांकां हाचो कितें अफेक्ट जावंक शकता, ताणें कितें अलर्टनेस दाखोवपाक जाय हाचेर तांच्यांनी एक व्हिडिओ काडलेलो. सो त्या व्हिडिओचेरूय ऑब्जेक्शन घेवन कितल्योश्यो गोश्टी करेक्ट आसूंक शकता, आसाय बी भितर अशें निलेशान म्हणलें. पूण तातूंत लोकां भितर भंय आसा आनी ही हो लोकांच्यो जमनी, लोकांची प्रॉपर्टीज हडप करपाचो सरकाराचो मनसुबो आसा काय कितें ह्या लॉआंच्यान, अशा टायपाचो भंय लोकां मदीं जातलो. सो अशें करचें न्ही म्हणून निलेशान हो मुद्दो काडलो, तो व्हिडिओचोय काडलो आनी हरशीं बाकीचे लोक हाच्या बद्दल आनी लोक आपल्याक खंयच्यान फॉरेनाच्यान आनी खंयच्यान कॉल करता हाच्या बद्दल अशें म्हणपाक लागलो. सो मागीर सगळे जे बाकीचे लेजिस्लेटर्सूय आसले ते सेम कालुसान जो व्हिडिओ काडला आनी जें ताचेर डिस्कशन चल्लां तें करेक्ट न्ही अशें म्हणपाक लागले. बट कालूस वॉज व्हेरी फर्म ऑन हीज स्टँड आनी सातत्यान जेन्ना हो लॉ असेंब्लीन सुद्दां आयिल्लो तेन्नाच्यान कालूस सांगत आसा कितें तर हो म्हणजे म्हणजे प्रायवेट प्रॉपर्टीज घेवपाचो जो अधिकार सरकाराक मेळ्ळा ह्या लॉआच्या हातूंच्यान ताका लिगल आनी बाकीच्यो ज्यो रेमेडीज म्हणजे पब्लीक सादारण मनशाक ज्यो जाय एज प्रोटेक्शन जें जाय तितलें खर प्रोटेक्शन आपल्याची प्रॉपर्टी प्रोटेक्ट करपाचें ना अशें ते सातत्यान सांगत आसा. सो ताचेर लक्ष दिवंक जाय सरकारान, तें म्हत्वाचें आसा. हें ते परत सांगत आसा. पूण CM म्हणपाक लागले कितें, CM उठले, CM खूब अग्रेसीव जाले ह्या विशयाचेर आनी म्हणपाक लागले कितें तर जर तो हो आमी कित्याक हाडला तो हाडपाचो असो टायपाचो जंय जी अनअटेंडेड आसा, ज्यो जांकां ओनरलेस ज्यो प्रॉपर्टीज आसा अशें दिसता, खूब एक 10 वर्सांचो टायमाचेरय तांची ओनरशीप ना जावं तांकां सर्वे नंबर्स ना, तर अश्यो प्रॉपर्टीज गव्हर्मेंट घेतलो कित्याक तर फाटलीं कांय वर्सां जालीं लँड स्कॅम जंय पोर्तुगीज वेळावयले पेपर्सांचे फेरफार करून लोकांची लँड ग्रेबन
करोडांची अशी हेराफेरी जावन कितल्याशाच लोकांच्यो जमनी कोणे तरी येवन क्लेम करून ताचेर स्कॅम लँड ग्रॅब स्कॅम जाल्ले आसा. सो ही स्कॅमां जावची न्ही म्हणून हो लॉ हाडला अशें सीएमान असर्ट करून बिश्टी लोकां मदीं नेगेटिविटी पसरवू नाका. ह्या आमचो इंटेंशन हाच्या फाटल्यातलो बरो आसा अशें म्हणून सांगलें. पूण कालूच एज सुरवाती पासून जशें हांवें म्हणलां तशें ही हॅज बीन व्हेरी फर्म. एक्चुअली व्हेरी फर्म. हातूंत भितर एक गोश्ट म्हणजे अशी दिसता की सी गव्हर्मेंटाचे इंटेन्शन्स कितले बरें आसा ते इम्पॉर्टंट आसता. जेन्ना कायदो बी करता तेन्ना कायदो तो परफेक्ट आसपाक जाय, ताचे भितर कांय लूपहोल्स आसपाक जायना. आनी कार्लोस परेरा हो हातूंत भितर एक्सपर्ट आसा आनी एवरी टायम तो कायदे जेन्ना एक नवी बील हांगा येता तेन्ना तातूंत बारीक बारीक तो जे कितें मिस्टेक आसा तो काडत आसता. म्हणून ते सरकाराक त्रास जाता. कारण इवन काल सुद्दां जे वायलंट जे डॉग्स आसा ताजे अगेन्स्ट तें बील हाडिल्लें ताजेच भितर आनी कितलेशेच पॉयंट आवट केल्ले मिस्टेकी. पूण तरी आसतना गव्हर्मेंटाक कितें आसता तांकां दाखोवपाक आसता की आमी हे इतली बिलां पास केली हो नंबर तांकां दाखोवपाचो आसता. म्हणून ते असले हाती भितर पडना. तांकां जाता तितलो करून तें बील पास करून उडोवपाचें अशें तरेचें तांचें इंटेंशन आसता. आनी ताजे खातीर व्हडले तरेची जी सजेशन्स आसता बरी इम्पॉर्टंट सजेशन आसली जाल्यार ती सुद्दां ते तांकां सायडीन उडयता. सो ज्युडिशियल सेफगार्ड लोकांक पसत आसचो आपल्या प्रायवेट प्रॉपर्टी बद्दल अशें असर्ट करून तांणी सगळे जे बाकीचे रुलींग बेंचीस म्हणपाक लागले ना तांणी तो विड्रॉ करपाक जाय बी. बट ही वॉज व्हेरी फर्म ऑन हीज पॉयंट ऑफ व्यू रिगार्डींग द. सो तातूंच्यान भरपूर आवाज भरपूर बोवाळ जालो आनी सीएमान सांगलें जर तुका पटना जाल्यार गो टेक लिगल रिकोर्स अशें म्हणून कोर्टान वच अशें म्हणून तूं. पूण ताचेर रॉंग इन्फॉर्मेशन तूं स्प्रेड करनाका म्हणून. सो ताच्या नंतर आनी एक इंट्रस्टींग विशय जो आयलो. आतां ह्या दिसांनी एक डॉक्युमेंट व्हायरल जातालो. कोण तरी अलगुंडी म्हणून आडनांव आशिल्ल्या मनशान आपल्याचें नांव सूरज गांवकर अशें म्हणून करपाक केलां. सो हो विशय आज असेंब्लीन विरेश बोरकारान काडलेलो. अशीच ते लोकल्सांचे इशू घेवन एग्रेसिवली झगडटात. सो तांणी तो हो विशय काडलो की नीज गोंयकारांची जी आडनांवां आसा ती आतां कोण तरी येवन घेतले अशें आपल्याची नांवां चेंज करतले आनी नीज गोंयकारां पासत ज्यो फॅसिलिटीज आसा त्यो इवेंच्युअली ओवर अ पिरियड ऑफ टायम घेतले. सो सीएमांनी एग्री केल्लें कितें तर हो इम्पॉर्टंट विशय. पूण आतां आमी आज तो आमी घेवचो न्ही. हाचेर आमी डिस्कशन इलॅबरेटली मागीर ह्याच सेशनान करतले अशें म्हणून तांणी सीएमान एक अश्युरन्स दिलें. आनी निमाणे कडेन डिस्कशन ऑन डिमांड्स आशिल्ले आनी ताजेर वेगवेगळे MLAs उलयले. आनी आयज जो डिमांड आशिल्ले आयज डिमांड्स आशिल्ले ते म्हणजे सुभाष फळदेसाय हाज्या खात्या संबंदीत आशिल्ले. जाका कांय दीस पयलीं ताणें चिल्लर खाती म्हणून संबोधीत केल्ली. ती खातीं आशिल्लीं आर्कायव्स, R&D, सोशल वेलफेअर. सो अशे तरेची डिपार्टमेंटा बद्दल आयज डिस्कशन जालें. सो अशे तरेन आयची असेंब्ली भितरलें कामकाज अशे तरेन जालें. आमी फाल्यां परत मेळया 5व्या दिसाच्या विधानसभेच्या कामकाजाचो नियाळ घेवन. तो पर्यंत पळयत रावात डिजिटल गोवा.